म्हज्या भोवपेटच्यानू व्हडांतलें व्हडलें दान देवान आमकां मनशाक दिल्या म्हणल्यार सोत्या सोत्या विंचून काडूंक आनी स्वता फॉर्म आनी आनी सोत्या वापरून आमी सालमती आमच्या शेवटाक पावूंक. पूण आमची सोत्या बरे भाशेन वापरूंक आमच्या फायद्याक आनी सोमेस्तांच्या फायद्याक आमकां नेम कायदे दिल्ले आसात. जो कोण म्हणटा म्हाका सोत्य आहा, आय हॅव द फ्रिडम, आनी नेम कायदे तो पाडिना, ताचें निसंतोण जाता. देखीक आमी मोटोर चलयता तेन्ना तांबडो रोंग दिश्टी पडल्यार तेन्ना आमी थांबूंक जाय. जरी तर आमी म्हणटा म्हाका सोत्य आसा, म्हाका जाय तें करूंक, तो मुखार गेलो जाल्यार कोण क्रॉसींग कोता ताका मारून तो मरून पडटलो. ट्रॅफीक रुल्स आहात ते आमी सांबाळूंक जाय. कीप लेफ्ट, आनी कोण एकलो म्हणटा म्हाका जाय म्हजें मोटोर म्हजें, हांव म्हाका जाय ते वाटेन वेतलो म्हणटच कीप लेफ्ट दोनशे सुवातेर रायटान वेता. कितें जातालें ओपसोयेक जाता. जाल्यार प्रिटीच्या भाव भयणानू एके वदान जर तर आमकां सोत्या देवान दिल्या, ती सोत्या बरे भाशेन वापरून आमकां थोडे नेम कायदे आसात. आमी हे नेम कायदे आमकां आदाराचे, पूण जायते फावटी आमी दोन भाशेनी आमी चुकता. हे नेम कायदे आमी म्हणटा ते नाका, आमी गुलाम जाता त्या नेम कायद्याचे. दोनूय बाजू सारके नात. पूण नेम कायदे पाळटा तेन्ना बरेपणी आमकां खुशालकाय भोगता, कोंफू जावना, शांती आसता. तर आयज शुभ वर्तमानान कसली खबर आमकां मेळटा? भाग्यवन आनाची. आना ती देव तेंपलांत ती आसली. 7 वर्सां लग्नाची तिका जाल्ली, मेवलोली, आनी मागीर ती विधवा जाली. आनी 84 वर्सां ती देव तेंपलांतूच आसली. कितें कोत्ताली काय ती आमी आयकलां. ती मागणें कोत्ताली, त्याग उपास ती कोत्ताली, आनी सोम्याच्या येण्याक ती रावताली. एका उतरान ती शास्त्राचे कायदे ती पाळटाली. आनी देखूनच ताका भाग मेवला जेजूक बाडकाक सोडवणदार कसो ओळखून घेवंक. भागणारीन कशी ती परगट कोता जेजू कसलो जातलो तो. म्हज्या भोवपेटच्यानू आमचेय जिवितांत, चालत्या जिवितांत आनी तेच बरोबर पवित्र सभेच्या जिवितांत जायते कायदे नेम कायदे आसात. आनी हे नेम कायदे ते खंय आमकां मेळटात? कायद्या शास्त्राचे पुस्तकान. आमी म्हणटा कोड ऑफ कॅनन लॉ. पवित्र सभेचे सगळे कायदे, सगळे नेम थंयसर आटापलेले आसात. पूण तरी आसतना थोडे नेम कायदे बिनसून पवित्र सभेन बिनसून काडले आनी दोतोनीन घातले. आमी म्हणटा इंग्लीश भाशेन प्रिसेप्ट्स ऑफ द चर्च, पवित्र सभेचे नेम कायदे. म्हणटच हे पवित्र सभेचे नेम कायदे आमी दोतोनीन आसतना आमी शिकले. तर आयज हे थोडे नेम कायद्या शास्त्रांतले टेकन फ्रॉम द कॅनन लॉ तुमचे मुखार घालूंक सोदता. आनी ते म्हणल्यार 4. पयले आयताराक आनी फॉर्मायलेल्या दिसांनी मिसांत वांटो घेवंक.
ही समोर्थ देवानूच दिल्ली कितें आमी एक दीस सुमानाचो सोद कसो सांबाळचो आनी पवित्र सभेन सांगलां कशें आमी सांबाळटले हो सोंताचो दीस मिसांत आयताराक वांटो घेवंक म्हणटच हो पयलो कायदो पवित्र सभेचो. दुसरें म्हणल्यार कायदो वर्साक एक पावट तरी कुमसार जावचें. कुमसारा वरवीं कितें जाता आमकां आमी नितोड जाता पातकाचे बोगसणे मेळून देव कृपेन आमी बोदता. आनी तिसरें म्हणल्यार पवित्र सभा सांगलेल्या दिसांनी उपास आनी त्याग करचो आनी हो उपास आनी त्याग आमी करपाक उमके दीस पवित्र सभेन थारायला. आनी चवथें म्हणल्यार पवित्र सभेच्या गरजां खातीर आमी पावचे. मेंटेनन्स ऑफ द चर्च इगोजेचे सांबाळ करूंक आमी आमचो कायदो कंट्रिब्युशन करूंक आमचें दान करूंक. म्हज्या मोपरीच्या न्हू तुमी म्हणून जाल्यार आयताराक आनी फॉर्मायलेल्या दिसांनी मिसाक आमी वांटो घेवचो. आनीक आमी जायते फावटी म्हणटा कित्याक आयताराचे मिसाक वचूंक जाय. कायदो तो देवाचो आनी पवित्र सभेचो. वर्साक एक पावट तरी कुमसार जावचें. पवित्र सभा मिनिमम उणें तें सांगता आमकां हे 4 सुमूर्तीन. पूण आमी आमचो दिश्टावो रूल जावंक जाय. गो बियॉन्ड द लेटर बट टेक द स्पिरीट. म्हणटच आयज म्हज्या प्रिटिशानू पवित्र सभेचे कायदे पाळून आमी कितें करता देवाची खोशी पाळटा. आयज पयल्या वाचपांत आमी आयकलां पूण पोटेस तुमी सोत ओडकोतात आनी सोतांतली कसलीच फोट उपजावना जावं अशें तुमकां बरयलां देवाची खोशी सोदून काडूंक. तर आयच्या दिसा हो संदेश घेवन घरा वचुया. पवित्र सभेन आमकां दिल्यात ते कायदे आमच्या दिसपट्या जिवितांत वेव्हारांत घालुया.